नमस्कार सद्या राज्यान नाताची उमेद पळोवपाक तुमकां मेळटा. नाताळ हें फक्त थोडे दिसांचेर येवन तेंकलां. नाताळाची तयारी नेटान चालू आसा. सद्या हांव आसा म्हापसा मार्केटान आनी म्हापसा मार्केटान तुमी वेगळे वेगळे स्टार्स डेकोरेटीव आयटम्स क्रीब क्रिसमस ट्री तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. तुमी हांगा वो सांता क्रॉज पळोवंक मेळटा. सांता क्रॉज ऑफ डिफरंट सायजीस तुमकां हांगा पळोवपाक आनी खरेदी करपाक मेळटा. आमी जेन्ना शॉपकीपर्सा कडेन जेन्ना आमचो वार्तालाप केलो तेन्ना आमकां लक्षण आयलें की अंदूचें मार्केट बरें आसा आनी गिरायक जाता अशें आमकां कांय शॉपकीपर्सांनी सांगलें. ते सगळे पळोवन एक खंय तरी मनान एक क्रिसमसाचे वायब्स आमकां येता. कशें रे फायव हंड्रेड पांचशी आनी धाकटी ओके. ही सगळी तुम्ही घरा कडल्यान करून हाडटाय न्हू? ओके. कितली वर्सां जाली तुम्ही हे करता? हे ओके 10-15 वर्सां जाली. ओके बांबूची सगळी करता आणि म्हापसा दर वर्सा तुम्ही शॉप लायता न्हू? अशे ओके क्रिसमस हाकत. ओके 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 येस थँक्यू.